आमचे फुड्यान आसा बाब MLA सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सी बाब रुडॉल्फ फर्नांडीस. बाब रुडॉल्फ, आमी ग्लोबल रोमी लिपी अभियान आनी 2 रेजोल्युशनां मांडल्या. पयलें रेजोल्युशन रोमी लिपी इस्कॉलान शिकोवची म्हण आमच्या भुरग्यांक, आनी दुसरें मायनॉरिटी कमिशन एस्टॅब्लीश करचें म्हण आमच्या गोंयांत. सो ताचेर हाजें तुजें मत कितें? कितें जालें न्हू, तुमी जाणा आदीं कोंकणीची आनी मराठीची आदीं खूब एज्युकेशनां जालीं आमच्या टायमार. आनी त्या टायमार दोतोर गिली वा आमचो लिडर कसो आहलो हेचो आमच्या कोंकणचे सायडीच्यान. आनी ती खूब एज्युकेशनां जावन तुमी जाणा कितें कितें जालें, आमचे खूब लोक मेले कोंकण्यान खबर आहा कितें कितें जालें. कोंकण्यान इतलें जावन न्हू मागीर ते सेटल केले. तेच लिडर सगळे बसले आनी तेणी सेटल केले की देवनागरी करची काय रोमी करची. तेंच्या मदीं त्या टायमार ते सेटल जाल्ले तेन्ना आदीं कळ्ळें न्हू. आतां तुमी म्हाज्या फुड्यान येयल्या की एक सब्जक्ट इस्कॉलान आमच्या रोमी, कित्याक आमचे सगळे तियात्री जाता रोमीन जाता आनी खुबशे लोक आमचे रोमीन आजुनूय बरयता. ताका लागून एक ऑप्शन तुमी दवरपाक केला इस्कॉलान एक सब्जक्ट दिवचो. हें तुमची एक बरी एक आयडिया कळ्ळें न्हू. आनी म्हाज्या हिसपान हें बरें काम तुमी करतात. देव बरें करूं सर. थँक्यू.